मॅडम आयज पुलीस स्टेशनार वास्को पुलीस स्टेशन. हय, वास्को पुलीस स्टेशनार हांव हेका लागून येयलें. तुमकां खबर आसा की आमच्या हांगासर वास्कोचे एका नामवंत इस्कॉल, ज्या इस्कॉलान एका इस्कॉलाच्या स्टुडंटान 19 वर्साचे विक्टीम आमचे, त्या विक्टिमान आत्महत्या केली. कित्याक केली, कात केली, हेच्या बद्दल सगळे लोक तर्क वितर्क उलयतात. थोडे म्हणटा इस्कॉलान बोवाळ जाले, थोडे म्हणटा घरांतले लोकांनी आसा तेंच्यांनी कितें टॉर्चर केलें काय कितें. पळोवपाक गेले न्ही आमी जेन्ना जेन्ना चवकशी केली तेन्ना आमकां अशें दिसून येयलें. आज हांव पुलीस स्टेशनारूय येयलें, आयवोक मेळपाक लागलो. आयवो आतांच भायर सरलो तो, विचारूंक म्हाका मेळूना, तरी सुद्दां म्हाका थोडी बहुत म्हायती तेतून मेळ्ळी. हांव चेडवाच्या घरा कडेन वचोन पळयलें. घरान आवय बापायचे एकटेच भुरगे ते. घरान अशे त्रास अशे म्हणून कांय ना. दोनी टायमार तिनूय टायमार जेवणाक खावपाक जेवपाक सगळें आसा. गोंयचे न्हू ते UPचे आसा, तेय बी आसुनी. पण तुमकां सांगता शिक्षणाक SSCचे जो बोर्ड आसा तो तेणें क्रॉस केलो. 12थाक जेन्ना ते आतां पावल्ले आसा, मातशें अभ्यासाक मंद आसा म्हणून खंय टिचरांनी हेडमास्तरांनी कोण आसा वय फादर बिदर कोण तेंच्यांनी खंय कितें तरी तेज्या बापायच्या हेतूनसून खंय सायन दिली. सायन ही घेवप आनी इस्कॉलानसून भायर काडप, त्या इस्कॉलाची न्हू परंपरा जावन गेल्या. आज ह्या भुरग्यांनी आत्महत्या केली. हेज्या पयलीं त्या इस्कॉलांतल्या भुरग्यांक सेंट एंड्रू कितें अशें म्हणटात तेजें इस्कॉलाचें नांव, म्हाका इस्कॉलाचें नांव घेवपाचें ना म्हणून सांगता हांव तुमकां की त्या इस्कॉलाचे अशे कितले तरी भुरग्यांक न्हू अशें तेणें अशेंच सायन घेवन न्हू भायर काडल्या. सरकार हेजेर दखल घेयना, पण आतां तरी सरकार हेजेर दखल घेतलो काय, कोण तेजी कंप्लेन करूंक पावना. आनी आज त्या भुरग्यांनी जीव दिला. तेज्या आवय बापाय कडेन म्हजें रिक्वेस्ट आसा की तेज्या आवय बापायनी खरें म्हणलें जाल्यार त्या इस्कॉलाच्या प्रिंसिपलाची हेडमास्टराची कंप्लेन करपाक जाय की तो जोर जबरदस्तीन सायनी घेता, एग्जामीक बसोंक दिना, फी आहा ती टायमार घेता, सगळें तो वेवस्थीत करता. भुरगीं जर अभ्यासाक जर कमीपणां आसा, ताका जर अभ्यास शिकपाचें बरें ना जाल्यार टिचरांचें काम आसा की 0 लेवलारसून भुरग्याक 100 कशें आसता. दुसरी गजाल आसा तेंचे हेका बोर्डाक बऱ्या प्रमाणे तेंचो रिजल्ट लागोंक जाय, 100% रिजल्ट मेळूंक जाय, हें तांकां झेत मारपाचें आहा. म्हणून आज एक भुरग्याक आपलो जीव गमोवचो पडलो. खंय तरी भुरग्यान तें टेंशन घेतलें काय, कितें तरी ताका त्रास जालो काय, खंयसून तरी त्या भुरग्याक अशें दिसलें काय आपलो आवय बापायचो इन्सल्ट ह्या इस्कॉलान जालो, आपूण इतले आज ना शिकोंक आपूण फाल्यां शिकतले आसले, खंय तरी नाका जालें चिडून त्या वेळार त्या चेडवाक खरें म्हणलें जाल्यार कावन्सिलिंगाची गरज आसली, पण ताका कावन्सिलिंगूय मेळोंक ना. आमी न्हू खूब फावटी इस्कॉलान पळयता एक सोशल वर्कर आसता कावन्सिलींग करपाक म्हणून, पण ह्या इस्कॉलान कांय तसले सोशल वर्कर आसना. जेणे करून हे भुरगे जे आसा इतले लो लेवलाचेर पावले. जर तेजी प्रेजेंटी कमी आसा जाल्यार तेजी प्रेजेंटी कित्याक कमी आसा, तेजे घरा कडेन कितें प्रॉब्लेम आसा, ताका भायर कोणाचो कितें प्रॉब्लेम आसा, हें सगळें विचारपाची गरज आसली. दुसरी गजाल आनी आसा, त्या चेडवाचे इंस्टाग्राम ना खंय, फेसबूक ना खंय, कांय ना खंय, असले कांयच ना. ना कोणाक मॅसेज ना, ना कोणाक धाडी नासलेलो, ना मोबायलाक लॉक ना, असल्यो खुबश्यो गजाली आसा की त्या चेडवाक वचून मेळटा. जाल्यार अशें जालें कितें. आमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंटा कडेन रिक्वेस्ट आसा. हालींच्या दिसांनी एज्युकेशन डिपार्टमेंट दिसान दीस सकयल पडत आसा. कित्याक काळजी म्हणटा ती घेयना, कोणाचेर कांय दखल घेयना. ह्या प्रायवेट इस्कॉलांक जाय तसो पयशे दितात आनी जाय तशी हेंचे टिचरींग पोसता गव्हर्मेंट. प्रायवेट इस्कॉल खरें म्हणलें जाल्यार गव्हर्मेंट आसाची ती बंद केल्या आनी ही स्कुलां चालू दवरल्या. आनी हेकाच लागून भुरग्यांचेर दबाव आसता. तुमी फी भरूंक ना, तुमी युनिफॉर्म सारको घालूंक ना, तुमी हें करूंक ना, तुमी तें करूंक ना, टिचरीचो बड्डे आहा, कार्डां दितली, घराघरांसून पयशे हाडा म्हणटाले. हे सगळे दबाव पळय आसा. आनी हेज्या पयलीं आमी एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक लेटर बरयलां आनी कळयल्लें की इस्कॉलांनी प्रायवेट स्कुलांनी रातचे सुद्दां भुरग्यांक घरा कडसून धाडटा म्हणून. म्हणजे आज असो खंय तरी दबाव जालो, आवय बापायचो इन्सल्ट जालो आनी खंय तरी तेजो आपल्याक स्वताकूय खंय तरी इन्सल्ट फील केलें ताणें आनी म्हणूनच ती आत्महत्या केली काय. एज्युकेशन डिपार्टमेंटान ह्या इस्कॉलाची वेवस्थीत चवकशी करपाची. चवकशी कित्याक हेणें हें एकूच न्हू, हेणें तरी आत्महत्या केली. कितले जाण ताका गाळी मारून, कुत्र्यांनी गाळी मारून वयतात. आवय बापय थंय कुत्र्यांनी ताका गाळी मारतात, त्या टिचरीन हेडमास्तराक कुत्र्यांनी गाळी मारतात आनी वयतात. धीट राव. ते इस्कॉल एक तर बंद करपाची
दादागिरी चड जाल्या असल्या इस्कॉलाची आनी लोकांनी आतां सादूर जावपाचें. हे इस्कॉल टायम टू टायम अशें कितल्या तरी भुरग्यांक अशें करता जाल्यार तुमी आनी तुमच्या भुरग्याक धाडूं नाकात. एडमिशन दिवपाचें न्हू, थंय एडमिशन घेवपाचें न्हू, आनी खंयी एडमिशन दिल्यार चड बरें आसा. कित्याक हांगा भुरगीं जर वचप आनी त्या भुरग्याक ना धड कितें उलोवप ना. पळय खुबश्या लोकांच्या न्ही घरानूय प्रॉब्लेम आसता. त्या भुरगीं जर मंद उरलीं जाल्यार भुरग्यांक घेवन बसप आसता, तांकां कावन्सिलींग करप आसता. आज भुरग्यांक सदांच एखादो भुरगो आपल्या फुड्यान जर तो दिसता आनी सडनली तो टेन्शनान आसत जाल्यार सुद्दां आमी वळखूंक शकता की आज ह्या भुरग्याक टेन्शन आहा. आमी ताका आपयता, कितें रे कितें जालां टेन्शन तुका, कितें उलयता, आज कितें चिंत्ता, गर्लफ्रेंडाचें चिंत्ता कितें रे, काय मम्मीन मारलें रे तुका, काय मम्मीन पयशे दिवना. आमी सहज विचारता. आनी तुमचे कडेन भुरगे 12-12 तास 9-9 तास 8-8 तास तुमचे कडेन भुरगे आसता. तुमकां भुरग्यांक कावन्सिलींग कशें करपाक जाय तें कळना. म्हजें रिक्वेस्ट परत आनी परत एज्युकेशन डिपार्टमेंटाक, मिनिस्टराक की इस्कॉल हें बंद कर, टाळे मार. हें एकूच भुरगें न्हू, हेणें तरी आत्महत्या केली, अशें कितल्या तरी भुरग्यांक हेणें नाका शेवट करून लज केल्या, सर्टिफिकेट दिना आनी कितें दिना. इतले भर तितले भर असली नाटक करता तो आतां झेत सांगतलो आपली बाजू सामकी सांबाळून दवरपाक. ताका बंद करतले न्हू तेन्ना लोकांक वास्कोकारांक हांव सांगता एडमिशन घेवपाचें तेजे कडेन बंद करा, तेन्नाच ते सुदारतले. हे न्ही चाफ्याचें झाड आनी ह्या चाफ्याच्या झाडाची पानां प्रत्येक पानां आज गळून पडलेली आसा. अशीच न्ही ते आमचे वास्कोचे चेडू ते मेले पळय इस्कॉलान, ताका त्रास जाल्या कारणान ताणें जी आत्महत्या केला तशें त्या घराची परिस्थिती जाल्या. तेंचे हातपायूच गळ्या भशेन जाल्या. अपुर्बाचे एकूच चेडू, तो प्रिंसिपल जावं हेडमास्तर कोण पळय आसा तेजी ही एकूच कंप्लेन न्हू, कितली तरी कंप्लेन. कितें करूंक सोदता तो, झेत मारूंक सोदता तो, कसो लोकांक जज करूंक सोदता. जाल्यार तेणें स्टार्टींग पासून ते चेडवाक बरें शिक्षण दिलें ना कशें तें जर वीक आसा जाल्यार ताका घेवन बसलें ना कशें. कितें तरी आमच्या भुरग्यांक न्ही आमी ल्हानपणा पासून शिकता आमी पळयता. पाडे जर आमकां पाठ ना जाल्यार टिचरी सांजेच्या वेळार न्हू पाडे पाठ करपाक लायताली. तशें ह्या सराक कशें जालें ना, तेंच्या बाकीच्या टिचरांक कशें जालें ना, हें खरें म्हणून जालें न्ही. हो सगळो अन्याय करता. ह्या प्रिंसिपलाची एकूच न्हू, अशी कितल्यो तरी तेज्यो केशी आसा. तो ओन्ली कोंकण्यांक मुस्लिमांक अशें न्हू, तो सगळ्यांक तसो त्रास करता. ताका इगो चड जाल्लो आसा. हें कॉलेज खरें म्हणून जालें न्ही बंद करपाचें चड गरजेचें. आमच्या सरकारा कडेन मागणी आसा, हें कॉलेजूच बंद कर. तेजी एकूच केस न्हू ही.